Psalm 21. पर्वतांचेर म्हजे दोळे उबारून लायता. पर्वतांचेर म्हजे दोळे उबारून लायता. थंय तावन म्हाका आदार मेळटलो. थंय तावन म्हाका आदार मेळटलो. सर्वेस्वरान रचला. सर्वेस्वरान रचला स्वर्ग आनी संसार. सर्वेस्वरान रचला स्वर्ग आनी संसार. ताचे तावन येता म्हाका आदार. सर्वेस्वरान रचला स्वर्ग आनी संसार आनी ताचे तावन येता म्हाका आदार. सर इस्वोट तुका राखता. तुजेर आपली सावळी घालता. सर इस्वोट तुज्या उजव्याक उबो आसा. सर इस्वोट तुज्या उजव्याक उबो आसा. हो सर्ग आनी संसार दोनी एवेडार एवेदीचेर आसा. पर्वताचेर म्हजे दोळे उबारून लायता. थंय तावन म्हाका आदार मेळटलो. सर्वेस्वरा, म्हजे दोळे तुजेर उबारून लायता. सर्वेस्वरा, म्हजे दोळे तुजेर उबारून लायता. आनी थंय तावन म्हाका आदार मेळटा म्हूण सोत मानून तुका हांव नमान करता. सुमिया म्हज्या काळजान ये. सुमिया म्हज्या मोनान ये. सुमिया म्हजी जिवीत तुजी कृपेन आनी शक्तीन भरूंक घे. खरो संतोष आनी कुशालकाय तुजी सगळ्या सांदोनिया. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. सुमिया आकाशान म्हज्या आयला. खरो संतोष म्हाका दिला.
Soglos maka tu sos kela mogan tuja maka bola dekun argan chisu mogan karzan sodas rau tu moja dekun argan chisu mogan karzan sodas rau tu moja dekun argan chisu mogan karzan sodas rau tu moja dekun arga chisu moga karzan sodas rau tu moja दुनिया तुका आर्गान वंदन दिवून एक काडीच म्हजे संतोषान भरता कित्याक तूं देव म्हूण हे म्हाका सोत पडून आयिल्ल्या खातीर हे सोत हांव अनुभवतल्या खातीर तुका बुजूंक तुवें म्हाका आपयल्या खातीर तुज्या माय मोगा खातीर तुझी काकलुती खातीर तुजी दये खातीर दुनिया तुका आर्गां दिता गायता काळीस म्हजी सुमिया उमाळ्यांनी संतोषाच्या किळकोळ रोसनी तुवें घाली तुजी दीस माई मोगाची देखून आर्गां चिसू मोगा काळजां सदांच राव तूं म्हज्या देखून आर्गां चिसू मोगा काळजां सदांच राव तूं म्हज्या देखून आर्गां चिसू मोगा काळजां सदांच राव म्हज्या काळजां सदांच राव तूं म्हज्या देखून आर्गां चिसू मोगा देखून आर्गां चिसू मोगा काळजां सदांच राव तूं म्हज्या काळजां सदांच राव तूं म्हज्या तोमास तुवें पळयलें देखून सोत मानलें पळय नासतना सोत माता ती उदीक सुवादी दुनिया 2000 वर्सां फाटीं हे धर्तरेर तूं आयलो मनीस कसो हांवें तुका पळोवंक ना पूण जीवदेव ह्या वंड्याच्या रुपान हाजीर आसाय म्हूण जीवदेव ह्या जिव्या उतरांतल्यान उलयता म्हूण हांव सोत मानता आनी तुजी उतरां सिद्ध करून घेता तोमास तुवें म्हाका पळयलें देखून सोत मानलें तुवें म्हाका पळयलें देखून सोत मानलें पळय नासतना सोत मानता ती उदीक सुभागी हालेलुया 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 सोमिया कितलो हांव सुभागी
모델로 모지디 스위치 kaklutushi mochir mutli nikun gaitau suti tushi dikun arga chisu moga karzan sodan strautu mosha dikun arga chisu moga karzan sodan strautu mosha dikun arga chisu moga dikun arga chisu moga karzan sodan strautu mosha karzan sodan strautu mosha dikun arga chisu moga dikun arga chisu moga karzan sodan strautu mosha karzan sodan strautu mosha dikun arga chisu moga amcha tu bariya karzan sodan strautu mosha dikun arga chisu moga karzan sodan strautu mosha dikun arga chisu moga karzan sodan strautu mosha dikun arga chisu moga karzan sodan mosha hallelujah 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 thank you Father thank you Jesus dikun arga chisu moga karzan sodan strautu mosha dikun arga chisu moga karzan sodan strautu mosha
देखून आर्गांची सूप मोगान काळसान सोदास रावतू मोशा देखून आर्गांची सूप मोगान काळसान सोदास रावतू मोशा Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 भाऊनो जाय जाणांचे देवाचे उतर आयकत असताना दोळे कितें जातात बंद जातात मातशी त्यांना वयर काडूंक जाय आनी देवाक बुजता आसतना न्हू खरें भावांतल्यान बुजूंक जाय एका फिरगुजेन हांव वाचलो आनी ते फिरगुजेन भुरगीं शिकपाक सारकी उणें शिकपाक उणें ते इस्कॉलानूय शिकयतालो शिकपाक उणें पूण मस्तीपण करपाक नंबर 1 आतां हांवच नको इस्कॉलान शिकयता शिकपाक उणें आनी मस्तीपण करपाक नंबर 1 आनी कितें करूं म्हणलें कितें तरी वाट करूंक जाय हांकां सारकी तावनाची मातशें एक मिनीट हे कडेन ओगे रावपाक जायना एक मिनीट हे कडेन ओगे रावपाक एक सेकंड ओगी रावली व्हडली मिलाद मिसा गेले हाडा फाडा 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 म्हणटरी हांवें म्हणलें तेव्हा वाट दाखय ह्या भुरग्यांक वाट दाखोव म्हाका कितें दाखय वाट दाखय त्या भुरग्यांक वाट दाखोवन देवा म्हाका हे तुजे वस्को चाकराक वाट दाखय आनी काडलें आनी तांचे कोपेलानूय गेलो कोपेलान असो ब्लेसिंग सॅक्रमेंट दवरलो आनी प्रेज आनी वर्शीप करूं लागलो देवा उतर अशी पुरगूट करूं लागलो खाडू खाडू हाडू हाडू खाडू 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 कितें उलयतात कोणा चिमटे काडटात कोणाक ती आपणागे बिजनेस करतात ओगोच रावलो एक दीस वोगो रावलो 2 दीस वोगो रावलो बोगोर ओगोच रावलो देवा कोणा मुखार आहात ती ही भुरगीं कोणा मुखार आहात आनी हांव जाणा ह्या भुरग्यांक तो हात लायतलो म्हूण एक म्हयनोभर ओग्गभर रावलो एक झाप काडलें ना ती उलयतात कोणा मारतात कोण चिमटे काडटात कोण आनी कितें करतात जाणटे आदी बोवाळ मारतात फादर तेंक मातशें हाडूंक जायनाय कोणा हाडूंक जायनाय भुरगे मागीर तें खंय व्हरूंक गो तें कित्याक धाडटू दादले म्हणटात तेंक मातशें हाडपाक सांग तेंकां अरे बाबा तेंकां आतां हिंगा हाडना जाल्यार खंय व्हरों तशें म्हळ्यार ओगो रावलो आनी 1-2 म्हयने जाता म्हणल्यार ती बावडी थकली कितें करून बोवाळ मारपाचे चिमटे काडपाचे कोणाक दोसके मारपाचे कोणाक खोट मारपाची थकली आनी आफ्टर 2 मंथ सगळीं भुरगीं बरी दिमी घालूंक लागली जेजू बुजोवंक लागली आनी बरें कोण देवा उतर आयकूंक लागली प्रेज द लॉर्ड हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. ना जाल्यार दिसा कितलीं कंप्लेनां टिचरांक कंप्लेनां कितें करनात म्हणून शिकनात म्हणून आवय बाबाय कंप्लेनां फादर ही कसली कितें करूं हांकां
बाबडीनो भुरग्यांक जेजूची हाडात, तांकां मनाक शांती जाय, तांकां देवाची कृपा जाय, ती बी देवाची भुरगीं, तांकां देवाचो मोग जाय. हालेलुया, हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. हेच्यानी हॉलिडे पडल्यात. थोडो वेळ खेळणे तांकां, थोडो वेळ पिक्चर पळोवनी, थोडो वेळ इश्टेशी दोन पासय मारनी, पूण मिसाक एडोरेशनाकूय बी येवनी. पण आयज आमी ल्हानसो नियाळ करता. कोण एका क्रिस्तई भावान म्हाका अशें म्हणलें, फादर देव एकून, फादर सगळ्यो वाटो एकूच न्हू. हांवें म्हणलें सगळ्यो वाटो एकूच म्हूण खंयचे वाटे वेता तूं? वेता आतां आमी थिंग 4 रस्त्यार आहात, ठाण्यार पावलीं, 3 रस्ते जाले, सगळ्यो वाटो एकूच म्हूण खंयचे वाटे वयता तूं? वय ना, तूं खंय जाय ते वाटेन, जंय तूं वचूंक जाय ते वाटेन वेता. पूण संवसारचे वाटो घोडे लॉंग आनी शॉर्ट आसत. आमच्यांनी तर पणजे वेतले जाल्यार अशें गेल्यार शॉर्टकट न्हू, अशें गेल्यार, पूण अशें गेल्यार पणजे पावना तूं? पावता, पूण कितें जाली? लॉंग, पयस जाली, पयस जाली. ती सायडीच्यान कारवारच्यान आनीच्यान महाराष्ट्राच्यान पणजे येवपा जायना? महाराष्ट्राच्यान बॉम्बेच्यान पणजे पावूंक जायना? कर्नाटकाच्यान पणजे पावूंक जायना? जाता वो जायना? दर्यांतल्यान पणजे वचूंक जायना? वाऱ्यांतल्यान वयर पणजे वचूंक जायना? जाता. जायते वाटो आसात. संवसारांत जायते वाटो आसात, थोडे शॉर्टकट आनी थोडे लॉंग. खंयच्यो वाटो? एविसन खंयच्यो वाटो? संवसारांतल्यो. पूण स्वर्गार वचूंक एकूच वाट. स्वर्गार वचूंक एकूच वाट. संवसारान वचूंक जायते वाटो, जायते भाशेन वचूं येता. चलोवन वचूं येता, सायकलीन वचूं येता, मोटरसायकलीचेर वचूं येता, मोटरान वचूं येता, बोटीचेर वचूं येता, एरोप्लेनान वचूं येता, आनी कशें वचूं येता? ट्रेनीन वचूं येता, कारान वचूं येता, आनी कशें? हेलिकॉप्टरान वचूं येता. देर इज डिफरंट मोड. संवसारान भोंवपाक जायते वाटो आसात, थोडे शॉर्ट आनी थोडे लॉंग. जायते भाशेनी संवसारान भोंवूं येता, पूण स्वर्गार वचूंक 2 वाटो न्हय, एकूच वाट. कोण तर स्वर्गार वचूंक सोदता जाल्यार एकूच वाट. आनीक तेज ओन्ली वन मोड ऑफ ट्रान्सपोर्ट, दॅट इज जिजस क्रायस्ट. स्वर्गार वचूंक जेजू वाट, सोत आनी जिवीत. कोण तरी म्हणटा हांव स्वर्गार हाचेर ताचेर पातयेवन हांव वयतलो, कोण स्वर्गार पावचो ना. स्वर्गार तर तूं वचूंक सोदताय, एकूच वाट, तो म्हळ्यार जेजू क्रिस्त. व्हडल्यान म्हणया जेजू क्रिस्त. हें हांव म्हजें सांगना, हें हांव म्हजें सांगना. ही वाट, सोत आनी जिवीत एकूच, तो म्हळ्यार जेजू क्रिस्त. आनी ताचे भायर कोणूच स्वर्गार पावना, कोणूच चडपाक ना. कित्याक एकूच वाट आनी जेजू क्रिस्त ती वाट. ताचे भायर कोणे जी पातयले तेजी पातयले हो संवसारची वाटो. म्हळ्यार आमगे मॅरी गोल्ड रावंड हूंय हिंगाच घुंवपाचें, आनी हिंगा घुंवन मागीर हूंय वचपाचें, इफेर्नान वचपाचें. पूण तूं स्वर्गार वचूंक सोदताय,
एकूच वाट ती जेजू क्रिस्त. पळय तूं सगळें करात. गोट मनान धरूंक जाय, भुरग्यांक बी शिकोवंक जाय. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 6. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 6. जुवाची शपथ सगळें उक्ती करात. पहिले सगळें उक्ती करात. जुवाची शपथ मान 14वा आवेसूर वडी 6, पेज नंबर 1954. राव पहिले सगळे उक्ती करात. पहिले उक्ती करात सगळ्यांक मेळ्ळें. डॅनियल, यू गॉट इट? येस, व्हेरी गुड. सगळ्यांक मेळ्ळें. पेज नंबर 1954 वर्स 6. ना ऑफ आता तू जेजून ताका अशी जाप दिली. जेजून तेजे पयलें कितें जालें? तोमासान वर्स 5 आहा थिंगा. तोमासान ताका म्हणलें, सोमिया तूं खंय वेताय? ते आमी नको. जायतो लोक सर्गीची वाट नको. जायतो लोक मिलियन्स people, they do not know who is Jesus. सर्गीची वाट कोण ती हजारान मिलियन लोक नको. म्हणटरी तोमासान ताका म्हळें, सोम्या तूं खंय वेताय? ते आमी नको. तर वाट कशी जाणा जातले? बाबा जाय जाणां स्वर्गार वचूंक सोदतात, पूण सर्गीची वाट खंयची ती कशी वचपाची तें बी नको. मागीर वर्स 6. वाट सत आनी जिवीत हांव. जेजून तोमासाक अशी जाप दिली. कितें जाप दिली? वाट सत आनी जिवीत हांव. वाट सत आनी जिवीत हांवूच. I am the way, I am the truth, and I am the life. हांव वाट, सत आनी जिवीत. तुमी केन्ना आमचे शिमतेरीन गेल्यात? शिमतेर रस्त्यार गेल्यात? Daniel, and time you gone? What is there? थिंगा रस्त्यार घातलेलें व्हडलें वाट, सत आनी जिवीत हांवूच. हीं उतरां ती बायबलांतलीं उतरां थिंगा बरयलेलीं आसा. त्या शिमतरीच्या रस्त्यार दाखोवंक ही वाट, सत आनी जिवीत हांवूच. खंय वचपाची वाट ती? स्वर्गार वचपाची वाट. कंटिन्यू. कोणूच बापाशी वचना बगर म्हजे वरवीं. कोणूच स्वर्गार वचना आनी कोणूच स्वर्गार पावचो ना. जेजू ही वाट चलोनासतना कोणूच बापाशी वचना बगर म्हजे वरवीं. हालेलुया, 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 हालेलुया. देवाचें उतर सांगता स्वर्गार वचूंक कितल्यो वाटो? एक. संवसारान कितल्यो वाटो? जायत्यो हजारांनी वाटो. संवसारान वाहनां बी कितें जायते भाशेन वचूं येता. पूण स्वर्गार वचूंक एकूच वाट, तो म्हणल्यार जेजू क्रिस्त. हालेलुया, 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 हालेलुया. पण ल्हानसो नियाळ करुया. भुरग्यां मदें सांगात, पयलें पातक कोणें केलें? आदामानी वो एवेन केलें. एवेन पातक करपाक जबाबदारी कोण? स्वरूप, स्नेक. कित्याक एवेन पातक केलें आसा तुमकां? एवेक कितें जाली? आस वाडली. कितें जावपाची? देवा भाशेन जावपाची. हांव शाहरुख खान जावंक सोदतां, हांव रोनाल्डो जावंक सोदतां, हांव
कोण कत्रिना जावंक सोदता हांव कत्रिना जावंक सोदता मागीर कोण डुबक्का जावंक सोदता पण आस वाडली एवेक आस वाडली कोणा भाशेन जावपाची देवा भाशेन म्हणून ही आस बरी करपाक कोण आयलो देंवचार आयलो आनी देंवचारान कितें म्हणलें एका पयलें पातो घडटा थंयसर पेज नंबर 4 चॅप्टर बुक ऑफ जेनेसीस चॅप्टर 3 हांगासर मेळटा पयलें पातक घडलें तें आनी पयलें पातक घडलें आनी ह्या पातकाचें सगळें फारीकपण म्हणल्यार आदाम एवे कितें करचें पडलें देवाची बागेंतली सोडून कितें वचचें पडलें पयस वचचें पडलें आनी तांकां कितें करचें पडलें कोर्स करचें पडलें कितें करचें पडलें कोर्स सदां पातक केलें पातक कोत्ता तेन्ना बरें दिसता पातक कोत्ता तेन्ना बरें दिसता पूण पातक मागीर भोगता आसतना नाका रे बाबा इल्लें कोप मारपाक वाय सगळें पेन्शनां सगळीं गेलीं सगळें गेलें वाव आय एम अ किंग स्वर्गार वयर मागीर कोणाक दोन राग येयलो न्हू फाड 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 कोण दोन गाळे माल्यो शेजान कोण लागली सगळोंक आवय देवा आतां मागीर सगळें एम कोण मागीर कितें एम कोण कोण कोणाचें तोंड पळयना कोण कोणाक पावना कोण कोणाक आदार करना तशींच आदाम एवी सगळें घडलें आनी तांकां हे बागेंतली कितें करची पडली पयस वचची पडली आनी ही बागेंतली पयस गेले पळोवन कोण खुशाल जालो आसतलो देंवचार वेरी गूड सायमन स्वरूप देंवचार कितें जालो खुशाल जालो कोणाक भायर उडयल्लो पयलो देवान कोणाक भायर उडयल्लो आसतलो बागेंतलो पयलें कोणाक भायर उडयलो आदाम वेग बागेंतली भायर उडोवची पयलीं देंवचाराक भायर उडयल्लो म्हणजे देंवचाराक जाय कोणाक भायर उडयली हिंग सुशेगाद आसली जेवतालीं खातालीं खुशाल आसली कोण आदाम आनी एव खुशाल आसली पण तुमी तुमच्या घरान खुशाल आसतना चोत्राय रावंक जाय मागीर घरान खुशाल आहा तेन्ना कितें रावंक जाय चोत्रेन रावंक जाय कोणाचो दोळो आहा तुमचेर देंवचाराचो केन्ना आपल्याक संदी मेळटली तूं तरी बरो तर शिकता चोत्राय राव देंवचार तुका केन्ना खाला उडोवंक सोदता चोत्राय राव म्हाका कोणें अशी एक मॅसेज धाडली बरी मॅसेज बिहायंड एवरी गूड प्रिस्ट देर इज अ इवल पाद्रीच्या फाटल्यान हूंय सदांच कोण आहा देंवचार मुखार रावंक शकना मुखार कोण आहा देव आनी फाटल्यान कोण आहा देंवचार फाटल्यान रावन कितें करता नाडटा आतां मुखल्यान तरी कोण ध्यानेला मुखार येयलो जाल्यार ध्यानेला कितें म्हणटलो यो दाखयता तुका हांव मात्तो म्हणटलो म्हणचें ना फाटल्यान पांय घाल्यार कितें जातलो फाटल्यान पांय घालो दाण्यार सकलाक देल्यार सकल पडलो म्हणून तुज्या जिवितान बरें कितें घडटा तुज्या घरान कितें बरें येता तेन्ना तो फाटल्यान आसा कितें करपाक तुका उडोवपाक म्हणून आदाम एव खुशाल आसली कांय सुणें नासलें ती खुशाल आहा ती कोणा कडेन पळोवपाक जालें नात देंवचारा कडेन कित्याक तो खुशाल आसलो ताका भायर उडयल्लो जायत्या घरांनी अशें घडटा घोव बायलां खुशाल आहात सास मांय कडेन चोवपाक जायना घोव बायलां तर खुशाल आहात नडना जडना म्हणटा तेंचे लागीं चुपोवपाक जायना
कोडे बापूय आपल्या एका पूत आपल्या आवय बापाय बरो कोत्ता भायलेच्यान पळोवपाक जायना पूण कुशाल आहा तेन्ना चड चोत्राय धरूंक जाय कुशाल आहा तेन्ना आमचे फिरगोचे सगळ्यो वस्तू बऱ्यो जातात आमी कितें रावंक जाय चोत्रेन रावंक जाय तूं बरो वावर करता आसतना चोत्रेन रावंक जाय कित्याक देंवचार पयस रावन पळयता कितें घेवन रावलो आसतलो फातर कोणा कडेन दिन दोत्ता तो फातर मातशें कितें चुकल्या उपरांत कितें कर मार पयस रावन मार प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 देंवचार खुशाल जालो आदाम आनी एव आतां कोणा बरोबर आहात आपणा बरोबर आहात आपणा बरोबर रावन तेजे बरोबर खुशाल काय ना आतां तांकां कोश करचे पडल्यात कितें करचे पडल्यात कोश करचे पडल्यात 3:19 पळया तूं जेनेसीस चॅप्टर 3 वर्स 19 आणि तू जमीन परत वचो पर्यंत ओके ओके वर्स 18 कितें घडटा तें पळया ताणें पातक केलो उपरांत कितें घडटा तें बेटर वील गो 16 मागीर बायलेक म्हणले तुझे बालांतराचे कोस हांव खूब वाडयतलो बाळांतराचे कोर्स म्हणल्यार लेबर पेन थोड्यान बाबडी इतली कोस शिवता ते लेबर पेनान लागून म्हणटा थोडी फादर म्हाका भुरग्यांक जोल दिवपा नाका हांव म्हणटात इट्स अ हॉरिबल पेन लेबर पेन मागीर आणि कोसच्या दुखीनी तू भुरग्याक जल्म दितलो कोस्टा दुकानी तूं भुरग्याक जोल दितली आणि तुझी वण तुका गवा वाटेन ओडटली ओके आणि तो तुझे वयर अधिकार चलयतलो ओके मागीर वर्स 17 हिंगात सर्पाची कितें म्हणलें सर्पाक कितें म्हणलें 17 तुका लागून तेन्ना ओके सकल रे आनी हांवें आडवारलेल्या रुखाचे फळ तुवें केलें देखून दादल्या कितें म्हळें तुका लागून जमनीचेर शिरा पडूं आनी सगळ्या तुज्या जिवितान कोश्टांनी जमीन कामायज करून तूं पोट भरतलोय वावर कर आतां कितें कर वावर कर आनी मागीर ती जमीन तुका कांट्यान कुडणे आणि कुंचा उत्पन्न करतली ती खाटे सगळे आमच्या दोंगरार सगळीं बरीं झाडां न्हू कितें आहात वोद कांटे म्हाका दिसता थिंगा ते दोंगरार पयले पाट पयले कितले भासाचे कांटे रे देवा आनी थोडे कांटे केन्नाच पळोवंक ना तसले कांटे हे दोंगरार पयले हांवें म्हणटरी दोंगर झाडांनी भरला आनी कित्यांनी भरला कांट्यांनी भरला कोणें पातक केल्ले आदामान केल्ले थोडे कांटे बी जाले मागीर आणि शेतांतले तण तूं खातले शेतांतले तण खातले मागीर आणि तू जमनीन परत वचो पर्यंत तुज्या कपाळाचो घाम वारून तुजो दिसपट्टो ग्रास चडटले आनी मागीर कित्याक ते जमनींतले तुका काडलेलो तूं धूळ आणि परत तूं धुळीन वेतले पोतून धुलीन वयचे पडले पण बाबडी न्हू हातून देंवचार खुशाल जालो आदाम आनी एव खुशाल जावंक ना पातक करता तेन्ना पातक करपी खुशाल जायना पूण सैतान कितें जाता खुशाल जाता आतां हांगासर दोग जाणां दुखी जाले आनी एकटो खुशाल जालो कोण ते देवचार खुशाल जालो देंवचार खुशाल जालो कोण खुशाल जालो सगळे 3 जाणां भितर देंवचार कितें जालो खुशाल जालो हांव जिखलो हांवें तांकां हारयली आनी 2 जाणां कोण दुखी जाले आदाम आनी एक दुखी जाले आनी कोण देव दुखी जालो प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 म्हजे भावान म्हजे भयणी म्हजे भुरग्यानो जेन्ना आमी पातक करता तेन्ना तूं खुशाल जायना देव भाव खुशाल जायना
फक्त खुशाल जाता कोण देंवचार फक्त आनी देंवचाराक खुशाल करपाक तूं कितेंय कोत्ताय देंवचार खुशाल जाता तूं खुशाल जायना तूं खुशाल जातलो दिसता एक दिसलें हांव कोणा भाशेन जातलें म्हूण देवा भाशेन देवा भाशेन आनी बायलें सांगलां तें घडये सारकें आसतलें कोणाक दिसलें आदामाकूय दिसलें म्हणटरी तूं पातक कोत्ता तेन्ना तुका दिसता हांव खुशाल जातलो म्हूण तूं खुशाल जायना तूं दुखी जाता आनी तेच बरोबर तुजो देव रुसणार जो तुजो मोग करता तो दुखी जाता बाबा न्हू देंवचार आमचो मोग करना आनी केन्नाच करचो ना हविसन देंवचार आमचो मोग करना आनी केन्नाच करचो ना कोणाक खरी कोण दुखी जाता हांव जी आमचो मोग करता हांव ती दुखी जाता आमचे सगळें हें घडोवंक फावोन नासलें तें घडलें कोण दुखी जातलीं जितली तुजे फ्रेंड जितली तुजी सोयरी जितली तुजी शेजारी तुजो तर खरो मोग करता जाल्यार ती कितें जातली दुखी जाता आनी तुजो मोग करना जाल्यार कितें जातली खुशाल जातली बरें जालें जालें तें एकदम बरें जालें बरें हेजो वोट ती तुजो मोग करिना तुजो फ्रेंड कोण तरी फेल जालो बरो जालो अशें तो तुवें म्हणलें तूं ताजो फ्रेंड न्हय हरशी म्हजो फ्रेंड फेल जालो शी पास जालो ही तुजी भावना दाखयतात तूं ताजो कितें म्हूण फ्रेंड नाल्यार दाडा चॉकलेट जातात चॉकलेटी फ्रेंड चॉकलेटी मेळ्ळे फ्रेंड पयशे मेळ्ळे फ्रेंड दूख आयलें फ्रेंड न्हय पूण हांगासून देव दुखी जाता कोण दुखी जाता हे आतां वेगळे घडये आमी केले आनी आतां बगुया अशें म्हणलें आसतलें पूण देव खूब दुखी जालो हांवें हांकां हे बागेंतली भायर वचूंक म्हूण हांवें रचूंक नात तांकां दूख बगूंक म्हूण हांवें रचूंक नात पूण ताणें मागून घेतलें कोणें मागून घेतलें आदाम आनी इवेन मागून घेतलें हालेलुया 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 आनीक आमचे कोंकणी भाशेन जायत बरें म्हणटा मोग आसल्यार ऊन ऊन वडे खंय पावतात घाटार एविसन मोग आसल्यार ऊन ऊन वडे खंय पावतात घाटार घाटार पावतात म्हणल्यार देव ह्या मनशाचो मोग करतालो आनी ह्या मनशाक सुटका दिवचे खातीर ह्या मनशाक देवास पोत्तून हाडचे खातीर देव कितें तरी करूंक चिंता कितें करूंक मनशाक पोत्तून हे बागेन हाडचे खातीर कितें करता देव देव जायत्या प्रवाद्यांक धाडटा इस्रायल पोरजीक विचून काडटा जायत्या प्रवाद्यांक धाडटा कितें करूंक तांकां पोत्तून पोत्तून देवाशी हाडपाक आनी सर शेवटी आपल्या पुताक धाडटा प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 Galatians chapter 4 verse 4 सर शेवटी देव आपल्या पुताक धाडटा Galatians chapter 4 verse 4 page number 111 2111 verse chapter 4 verse 4 पूण नेमलेलो काळ पूण नेमलेलो काळ सगळे आख्खे इतिहासान देवान प्रवाद्यांक धाडले जायते भशेन तयारी केली आनी वेळ पावलो उपरांत पूण नेमलेलो काळ बोल्लो
मागीर तेन्ना देवान देवान आपल्या आपल्या पुताक धाडलो. पुताक धाडलो. पूण काळ भोरल्या उपरांत देवान आपल्या पुताक धाडलो. आदां एवीन पयस केल्ली तांकां लागीं हाडूंक. मागीर हो पूत एके बायले तावन जुल्मून आयलो. हो पूत एके बायलेक तावन चलमून आयलो आनी सुमर्ती काळ तो जियेलो. आनी सुमती काल तो जियेलो. एके बायलेक देंवसारान हारयली. कोणें हारयली? देंवसारान नाळली. खंयचे बायलेक ती? एवेक. आनी आतां देव आनीक बायल तयार करता. कोणाक हारोवपाक? कोणाक हारोवपाक? सैतानाक हारोवपाक. आनी म्हणटा तुवें पळय आतां हे बायले वरवीं हे बायलेक तुवें हारयल्या. देवसाराक सांगता आतां एक बायल तुजी मस्तक माडयतली. कोणाची? पळयात बूक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 3 verse 15. तुझे आणि बायले मध्ये तुझे आणि बायले मध्ये आणि तुझे संस्ती आणि तिचे संस्ती मध्ये तुझे सस्ती आणि तिचे सस्ती मध्ये दुश्मन काय घालतलो. दुश्मन काय घालतलो. देवसरा पळय सांबाळ. तुका हांव सोडचो ना. तुवें हे वस्तुरेक नाळल्याय. हे वस्तुरेक तुवें पयस व्हेल्याय. तुका हांव ओगो रावचो ना. मागीर ती तुझे मस्तक ती तुजें मस्तक कितें करतली? माडयतली. तिचो पूत तुका माडयतलो. मागीर आणि तू तिचे कोंटेक चापतलोय. म्हणजे बावडी न्हू जायत बावडी हांव सजमतालो. 2 इमाजीची खबर करता हांव. एक इमाज आमचे भितर आहा. लिजन ऑफ मॅरी म्हूण सायबिणीची इमाज आहा. लिजन ऑफ मॅरी सायबिणीची कितें आसा? इमाज आहा. केन्ना दानियल केन्ना वचून पळयात थिंगा भितर आहा. तिच्या पांया पोंदाक एक स्वरूप आहा. जिवाणेशें आहा. कोणा पोंदाक? सायबिणी पांया पोंदाक. ती वस्तुरी. दुसरें सैतानाची आनीक इमाज आहा. आनीक म्हाका भोंगो दिसले आमचे क्रिस्तांवाची. थोडी सा पिशेपणां सा लल्ले भाजी सामके बोमिलेशे. आनीक सा हांव एका इगोजेन गेलो शर्मा करूंक एका गेलो आनी बसो थिंग रावन लोकांक पळोवपाक लागलो कसो लोक हें करता ती. असो सगळीं उमा घेवन येतात. आनी मागीर बारीक पळोवपाक लागलो. बारीक पळयता आसतना आरे कितले लल्ले भजी काय म्हणली सगळीं. थिंगा इमाज आसली. इमाज आसली व्हडली सांत मायकलाची. सांत मायकल वळखता तूं? सांत मायकल कितें घेवन आहा? बालो घेवन आहा. आनी कोणाक तोपता? देंवसाराक चोपता. पूण लोक काडटा आनी देंवसाराचो उमा घेवन वयतात. लोक सांत मायकलाचो उमा घेवन वचनात. सकयल कोण आहा? देंवसार आहा. तेच उमा घेवन वयताय. म्हळ्यार कितें लल्ले भजी काय म्हळी. ह्या देंवसाचे मस्तक सायबिणीन माडयले. ह्या देंवसाराक जेजून हारयलो कुर्सार मरून आनी आमी ताचो उमा घेता आनी वयता. आमी कोणा भाशेन जाली? देंवसार भाशेन. कोणा भाशेन जाली आतां? सायबीण बाई भाशेन जाली. जेजू भाशेन जाली. ओ एवे भाशेन जाली. एवेक फटयली ती भाशेन. पूण केन्ना एवे भाशेन. पूण कोणा उम घेता हांव? सांत मायकलाचो घेता. सायबिणीचो घेता. जेजूचो घेता. वो सगळ्यांचे सैतानाचो घेता. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. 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 आनी ओ सुरुंडा एक ओ सुरेक जल्मतलो. देवान आदी सांगून दवरलें. ओ सुरुंडार कोणाक जल्मतलो? एक आंकवार चुलेक जल्मतलो. पळयात
Book of Isaiah, chapter 7, verse 7, page number 1300. सगळे उक्ती करात. Page number 1300, Book of Isaiah, chapter 7, verse 7. देव अशें सांगता व्हडल्यान दानियल. तोर सर्वेस्परा देव Then come in अशें front. सांगता. Come in front. Simon, ताका मातशें बसूंक दी. अशें. Okay. Read verse 7. तोर सर्वेस्पर देव अशें सांगता. तूर सर्वेस्पर देव अशें सांगता. कितें देवान सांगलें? एवेक हे देंवचारान एवेक नाडली, आदामाक नाडली आनी तांकां कितें करचें पडलें? बागेंतली भायर वचची पडली. आतां देव कितें सांगता? हे अशें जावचें ना. हें अशें जावचें ना ते घोडेचें ना. आनी तें घडचें ना. आर्माची राजधानी दामस्क आनी दामस्काचो अधिपती राजण. एफेरनाची राजधानी सामार्याक आनी सामार्याचो अधिपती रामाल्याचो पूत. आनीक 6 व 5 वर्सां भितर एफेरमाचो भोंक जावंक ते राज आनीक उरचें ना. ओके. पूण आतां हेजें राज आनी कितें जावचें ना? उरचें ना. ताचें राज सगळें काबार जातलें. हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया. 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 Verse 17. एफ्रेम जुदातावन कोडसरून गेला. तेन्ना तावन आयले नान तसले दीस तुजेर आनी तुज्या लोकांचेर आनी तुज्या बापायच्या घराण्याचेर सर्वेस्पर येशे करतलो. तो असिरियेच्या राजाक हाडटलो. ओके. म्हणून देवाचें राज, सासणाचें राज देव स्थापन करतलो. मागीर ही भासावणी देव कशें पाळटा तें पळोवया आमी. मॅथ्यू चॅप्टर 1 verse 21. ती एका पुताक जल्म दितली आनी तूं ताका जेजू म्हूण नांव दितलोय, कित्याक आपले परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो तो तोच. Okay, Putuna, we'll go to book of Isaiah, chapter 7, verse 13 to 14. Page number 1301. तेन्ना इजायासान म्हणले, आताची दिवन आयक. आता चीत दिवन आयक. दाविदाच्या घराण्या दाविदाच्या घराण्या. मनशांची सोसणीकाय तिडोयली ती ती- पुरो ना तुका. ओके. आता म्हज्या देवाची तिडोवंक सोदताय. बरें तर या. परमेश्वरूच तुमकां एक खुणा दितलो. परमेश्वरूच तुमकां एक कितें दितलो? खुणा दितलो. कितें खुणा ती? पळे पळे. एक तोन्नी बायल गोरबेज जाल्या. ती एका पुताक जल्म दितली आनी इमानुएल म्हूण ताका नांव दवरतली. सज म्हणलें न्हू देवान कितें भासावणी केली ती. आनी आतां ही भासावणी मॅथ्यू चॅप्टर 1 verse 21 हांगासर देव ही भासावणी पाळटा. पळयात. आनी पडवास मॅथ्यू चॅप्टर 1 verse 21. ती एका पुताक जल्म दितली हम्म? आनी तूं ताका जेजू म्हूण नांव दितलय, हम्म? कित्याक आपले पोरजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो तो तोच. ओके. जेजू हे नांवाचो अर्थ कितें कोण सांगता? वॉट इज? सोडवणार. सर्वंडार. इमानुएल आमचे मदें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. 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 हे वेळार आमी ल्हान संदेश केला. मनीस पडलो. मनीस पडलो. देवचारान ताका आपल्या सुशी व्हेलो. मनीस दुखी जालो. पूण एकटोच देवूय अदीक दुखी जालो. खंयचे वस्तुरीक आपली भुरगीं पिड्यार जाल्लीं, भुरग्यांक वायट जाल्लें. खंयचे वस्तुरीक आवय बापायक
नाका नाका खंयची वस्तू रे आनी एक बेबदो कितें पियेता सोरो तुमी पियेनाकात हांव तुमी पियेनाकात आनी केन्ना दिनाकात आनी सांगलो फादर हांव बेबदो फादर उपकार कर कितें करूं बाबा म्हज्या भुरग्यां मातशें सांबाळ म्हज्या पुतांक मातशें सांबाळ आनी कित्या पासून रे बाबा ना फादर म्हाका म्हजे भुरगे म्हजे भाशेन कितें जाल्लें नाका बेबदे फादर हांव एक बेबदो म्हज्या पुतांक मातशें सांबाळ म्हाका नाका म्हजे पूत म्हजे भाशेन कितें जाल्लें बेबदे एके बेबद्या बापायक लागून आपले पूत बेबदे जाल्ले प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 पण बाबरे न्हू देवाक नाका आमी सांडलोली ताका लागून देव आपल्या पुताक धाडटा आनी स्वर्गार वचून एकूच वाट ती म्हणल्यार जेजू क्रिस्त हे जेजू क्रिस्ता भायर आनी वाट ना खंय वचपाक संवसारान भोंवपाक जायते वाटो बऱ्यो वाटो आसात वांकडी आसात चडटी आसात देंवती आसात तिकडे आसात नॅरो आहात शॉर्ट आसात लॉंग आहात पण स्वर्गार वचून एकूच वाट ती जेजू क्रिस्त आनी जेजू क्रिस्त एकटोच सुरवंडार ह्या संवसाराचो हालेलुया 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 दुनिया ही वाट टाकूंक आमकां बोडली दोरिसाक देवा उतर आयकूंक नियाळूंक ती वाट टाकूंक आमच्या तरणाट्यांक आशिर्वाद दी. दुनिया ही वाट सोदतली जाय ती मनशां आसा संवसारांत स्वर्गार वचून खंयची वाट धरची नको सोत कितें तें नको आयज गुलाम जावन हे संवसाराची पातकाची जिवंक सोदतल्यांक आशिर्वाद दी. हे देवाची उतर परगूट करतल्यांक आशिर्वाद दी. हे देवाची उतर आयकूंक आयिल्ल्या भुरग्यांक आशिर्वाद दी. मनाची कुडीची आत्म्याची शांती दी. पिडींत आसतल्यांक तुजो आशिर्वाद दी दोनी. दोतोरां खातीर नर्सी खातीर पुलिसां खातीर तरेकवार बारान चेपतल्यांची जिवीत खुशाल कर जेजू. दर एका राष्ट्रामध्ये शांती आसूं राज्यामध्ये शांती आसूं लोकांनी विचून काडलेल्या मनशांनी आपले पोरची खातीर वावरूंक आशिर्वाद मागता.
आनी सगळी मागणी आनी गरजो दोनी आमकां दवरी जेजू तूं एकूच वाट जेजू तूं सोत जेजू तूं जिवीत तुजे भायर म्हाका आनी वाट ना तुजे भायर आनी म्हाका वाट ना ती वाट निमणी घडी पर्यंत ह्या संवसारांत जियेता आसतना स्वर्गार पाव पर्यंत हे वाटीचो म्हाका वाटेली गो हे देणे हे आशिर्वाद मागून म्हणया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य आमकां यो तुजी गोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो रास आमकां दी आनी आमी आमची सुगोल्यां बुक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां कांय पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन मोगाळ माई सैतानाचे मस्तक तुवें मारूंक तुज्या पुताक सोडून दिलो देवाक तुवें वय म्हणलें आनी सैतानाचे मस्तक मारूंक तूं पयलें पावल मारलें आमच्या जिवितांत देंवचार संवसार पातोवप ही बागेंतली देवा सृश्टी आमकां पयस सोडूंक सोदता तशे वेळार देवाक वय म्हणूंक आनी सैतानाक ना म्हणूंक माय आमचे खातीर विनंती कर नमान मारी कृपेन भरले सर्वेस पोचलें ostre morente sudo, ansudo yesu apuche sudo, bagin mai debache mai, ama babeng kati nadiko, atancha manencha gadan, amen.